अशें आतां आमकां अनऑफिशियली तरी आयकोंक येयलां की काँग्रेसीच्या मध्ये आनी आरजीच्या मध्ये टाय अप जावचो ना म्हणून, अलायन्स जावचें ना म्हणून आतां सद्याक तरी काँग्रेस आनी गोवा फॉड अशें तरी दिसता. आनी तुमकां आतां हितून म्हणजे अशें तर जालें, तुमकां ऑफिशियली तुमकां आजून पासून येवंक ना, पूण समज अशें जालें जाल्यार तुमकां कितलो हें आसतलो, मार बसतलो? पळय, जो आमी जी लास्ट मिटींग जाली थंयसर आमचे मागीर भायर येवन आमी ब्रीफ केल्लें की नवो जो प्रपोजल येयला तेजेर आमी तांकां कळयतलें कितें आहा तें, आनी जें आतां अलायन्स जाता ना जाता आनी तें कित्याक जाता आनी कित्याक जायना, आनी कोण हेका जिम्मेदार आहा, जर जाता जाल्यार कोण हेका रिस्पॉन्सिबल आनी जायना जाल्यार कोण हेका रिस्पॉन्सिबल आसा, तें सगळें आमी आयज सांजचें, जशें की आमी प्रेजिडेंटान आयज आरांबोल सांगलां की आयज सांजचें आमी चड करून प्रेस घेवन तें आउट करतले की ऑफिशियली आमकां आजून कांय येवंक ना तेजेर, आनी आमी आमचो स्टँड क्लियर केल्लो आसा. एवरी टायम जे अलायन्साचो जो आमी धर्म म्हणटा तो आमी पाळलेलो आसा. आमी आजून डिफेक्टराक घेवंक ना, आमी कॅन्डिडेटी आमचे फर्स्ट आउट करूंक नासले, आमी जे आमकां कॉन्स्टिट्युन्सीज दिल्ल्यो अलॉट जाल्ल्यो आनी दुसऱ्यांचे कॉन्स्टिट्युन्सीवर आमी वचून कितें कॅम्पेनींग नाल्यार कितें करूंक ना. सो एवरी टायम आमी एक फाटीं रावन, एक व्हडलो भाव कसो हितून अलायन्सान रावन फाटीं रावन आमी तें व्हडलें काळीक धरून फुडें गेल्ले. मात आतां जशें की सांगलां आमच्या पार्टी प्रेजिडेंटान की जेन्ना ऑफिशियली कितें आमकां येतलें, आतां तर थोडे रिपोर्ट्स येता की थोडे किंवा ऑफिशियली कांय येवंक ना, बट मिडिया रिपोर्ट्स थोडे येता की अशें जावंक ना म्हणून. सो जेन्ना ऑफिशियली येतले तेन्ना आमी प्रेस घेवन सगळें ब्रीफ करतले, इन डिटेल ब्रीफ करतले. आतां हितून जातलें कितें, जशें की तुवें म्हटलें की जर अलायन्स जायना जाल्यार आमकां थोडो मार बसतलो. ऑब्वियसली कित्याक सांग, आमी जे आमी कॅम्पेनींग हें करपाचें आसलें, आमी आउट कॅन्डिडेट्स हितून थोडे आउट करूं, थोडो आमकां तितून हें जातलोच. मात आमी जे लिडर्स आतां जे 28 आउट केल्या ते ऑलरेडी आमी सदां ग्रावंडार आसताले, आनी न्यू फेसीस थोडे दिला ते तेंचे जे फॅमिली मेंबर्स आसताले तेंचे जे बूथ रेवल्युशन आसा ते ग्रावंडार आसताले. सो तेंचो आमकां फायदो डेफिनेटली जातलोच. मात हें पळोवया, आमी येता ते हे बेगीनूच आमी तुमकां आउट करतले. तर आतां अजय आनीक एक हितून येता, ह्या हितून कितलें लेसन तुमकां शिकपाक मेवतलें गोईंग फॉवर्ड 2027 इलेक्शनाक? कित्याक लागून हें पयलें आमी इतलें नाटक जायत जालें, आनी फाल्यां लास्ट दीस आजून पासून कांय कॉन्क्रीट अनावन्समेंट ना. तो तुमकां हें कितलें पासून बऱ्याक पडटलें फुडले असेंब्ली इलेक्शन? हो वेरी, कितें हांवें फर्स्ट टायम एक्सपिरियन्स की लोकांचो हें आसलो, डिमांड आसलो की अलायन्स जावचो म्हणून. आतां आजून आमी तेगे ठामपणां की अलायन्स जावपाकूच जाय. म्हाजें नाटक हें चल्लां आनी कोण हेजो सूत्रधार आहा जो अलायन्स करपाक सोदना, ते सूत्रधार कोण, नाटकाचो पड्डो आयज सांजचे पर्यंत आउट सकयल देंवतलो आनी कितें आहा तें क्लियर जातलें. कित्याक सांग, आमी एक स्टेप फाटीं घेवन आमचें सगळें हें घेवन कितें आमचें जें आयडियोलॉजी आहा हें आहा तें सगळें कॉमन मिनिमम प्रोग्राम करून अलायन्साक फुडें गेल्ले. कित्याक हेच्या पयलीं आमी अलायन्स करूंक नासले, की आमी एक स्टेप दाखयलेलो. मात आतां जर कोण जर हितून हें हाडटा, हें करता तेजेर आमी सांजचे पर्यंत आउट करतले. डेफिनेटली आमी जें आमचें काम आहा तें चालूच करतले, वीथ ऑर विदावट अलायन्स काम चालूच करतले. आनी चालूच आहा की ग्रावंडाचेर आमी सतत आसा. म्हणून आमी आतां 28 कॅन्डिडेट्स आमचे जाल्ले आसा. आतां शॉर्ट आनी म्हाका दिसता आयज सोंपलो टायम, फाल्यांचो एकूच दीस फर्स्ट हाफ उरला. सो आनी नॉमिनेशन्स चड करून जावचे ना अशें आमकां तरी दिसता. ऑलरेडी 28 कॅन्डिडेटान हें नॉमिनेशन फायल केलां उरल्या कोण? ना, आनी पळयता, जर आमी जर हें केल्लें आसा, जर आमचें जर अजून चालू आसा डिस्कशन, थोड्या कॉन्स्टिट्युन्सीन चालू आसा, तर तें जाता जाल्यार आमी डेफिनेटली कळयतलें, कित्याक टायम व्हेरी शॉर्ट आसा.